कर्णस्वर्णविलोलकुण्डलधरामापीनवक्षोरुहां मुक्ताहारविभूषणां परिलसद्धम्मिल्लसम्मल्लिकां लीलालोलितलोचनां शशिमुखीम् आबद्धकाञ्चीसृजं दीव्यन्तीं भुवनेश्वरीं अनुदिनं वन्दामहे मातरम्। आनन्दाश्रमशिष्याग्र्यं स्वानन्दाम्बुधिमज्जितम् आनन्दाश्रमिणं वन्दे परिज्ञानाश्रमं गुरुम्। ॐ श्रीगुरुभ्यो नमः। श्रीभवानीशङ्कराय नमः। श्रीमात्रे नमः। श्रुतिस्मृतिपुराणानाम् आलयं करुणालयं नमामि भगवत्पादं शङ्करल्लोकशङ्करं शङ्करं शङ्कराचार्यं केशवं बादरायणं सूत्रभाष्यकृतौ वन्दे भगवन्तौ पुनः पुनः। ईश्वरो गुरुरात्मेति मूर्तिभेदविभागिने व्योमवद्व्याप्तदेहाय दक्षिणामूर्तये नमः। ॐ सहना भवतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः। एक भव्य दिव्य संवादो गुरु आणि शिष्य त्या संवादांत आमी भागी जाता आसती त्या संवादाक आमी मर्यादा दिता आसती मेरी वी आर पेइंग अटेंशन आनी वी आर ट्रायंग टू रिलेट अंडरस्टैंड वॉट भगवान नारायण हिमसेल्फ इज टेलिंग इज सेइंग एंड आवर अंडरस्टैंडिंग मैच्योर्स राइपन्स विथ अर्जुना's अंडरस्टैंडिंग। तशी एक आमगेली ही आंतरिक यात्रा दुर्योधनाची केची दूर दवरनू अर्जुन जावन सुद्दां कशी कृष्णाली इच्छा आसत आनी सव्य साचीन जावन कार्य करता म्हणून तें करचें हें एक प्रयत्न आमगेलो चालू आसा। आतां चेकेच एक व्यवस्थीत रुपेण उपदेश ग्रहण करची ही एक प्रक्रिया म्हळ्यार शास्त्र चिंतन करतना भाष्य अनुसार चिंतन करचें ही एक प्रक्रिया। अर्थ जाता आसा वी हॅव ड्रॉन द पॅरामिटर्स सो टू से आनी आमगेलें एक लक्ष केल्लें हाजेरी चिकेची परत परत लक्ष व्हरपा पडटा। हें लक्षचें अशें आसा सूक्ष्म आसा खंयकी आसा म्हणून भ्रम जावन आसा अंतर्मुख जावनूच हें लक्ष प्राप्त जाता। अंतर्मुख म्हळ्यार सगळें नेगेट करून एक शुष्क जावन स्तब्ध जावन न्हय हें सगळें करेक्शन्स येताच खातीर आमगेलें सेल्फ इवॅल्युएशन अंडरस्टँडिंगांतू मागीर ह्या उपदेशांतू प्रवेश जाता। म्हणूची 12 अध्याय वायज आमी पळयतना प्रसंग कसले म्हणून पळोवंक पडटा। 12 अध्यायांतू परत अर्जुन कृष्णाक प्रश्न करता निमगिता एवं सततयुक्ता ये भक्ताः त्वां पर्युपासते ये चाप्यक्षरमव्यक्तं तेषां के योगवित्तमाः। आयलकल्याक हो प्रश्न ताजे पयलकल जाल्ल्या पयल विश्वरूप दर्शन जाल्ल्या कृष्ण म्हणेल व्यक्ती अचानक तो आपणाले एक विराट रूप दाखयतस तूंच दाखयतस तुगेलें हें रूप हे देवा म्हाका तूं अशी म्हूण गोत नाशिल्लो म्हणून धडधडसूर जाला अर्जुनाक। तागेलें सौम्य रूप आपणाल परत थन कृष्णाने अवताराचें एक धारण करना फुडें धन्योस्मी धन्योस्मी म्हणून प्रार्थना करून मागीर ताजे कशी हांव हेजें उपासन करची इत्यादी निमगिना फुडें पयलेच्या अध्यायांतू 11 अध्यायांतू थोडे श्लोक आसा ती थोडो उपदेश आसा।
श्रीभगवानुवाच 52nd सुदुर्दर्शमिदं रूपं दृष्टवानसि यन्मम देवा अपि अस्य रूपस्य नित्यं दर्शनकाङ्क्षिणः नाहं वेदैर्न तपसा न दानेन च इज्यया शक्य एवं विधो द्रष्टुं दृष्टवानसि यन् मां यथा भक्त्या तु अनन्यया शक्य अहम एवं विधः हे अर्जुन द्रष्टुं ज्ञातुं द्रष्टुं च तत्त्वेन प्रवेष्टुं च परन्तप. कितला अर्थ झाला? नो पॅनिक. तुम्ही भिल्यार आमकां टेन्शन येता. श्री भगवान वाच सांगता सकलें दर्शन जाल्लें मगल विश्वरूपाचें दर्शन केलें तुवें, तूं धन्य आसा. हें मगल एक प्रीती तुजेर आशिल्ली ती हांव हें दर्शन तुका दिल्लें. सुदुर्दर्शमिदं म्हळ्यार हें तूं कसलें दृश्य पळयल्यां तें सुदुर्दर्शम सुष्टुः सम्यक बरेंची दुःखेन समदुख्या प्राप्त केल्यार मात्र दर्शनम हें तुका प्राप्त जावचें कोणाकय साध्य म्हळ्यार सुलभ न्हय. सुदुर्दर्शमिदं सुष्टु दुःखेन दर्शनमस्य सुदुर्दर्शनम् इति रूपं दृष्टवानसि हे पांडव. यू हैव सीन दिस फॉर्म ऑफ माइंड which is seen, perceived through not just ordinary difficulty but immense trouble. Sudurdarsham idam yan mama devadayaः अपि अस्य मम रूपस्य नित्यं सर्वदा दर्शनकाङ्क्षिणः. सगळे शक्य सती देवता सती हे सृष्टी क्रम आसा. सो तें एक नियमाचें पालन करयतले शक्ती आसा ती. दे आर एंटिटीज. तांणी तें तितलो पुण्य कमायल्या म्हणून ताका इंद्र जालो, अग्नी जालो. हें तें आत्मा आपणाल विभिन्न रूप प्रकट करतना, नानात्व प्रकट करतना अशी दैवांगेल सृश्टींतू दैवांगेलें एक स्थान आसा. हें सगळें दैव आसा ती आपणाल कार्यक्षेत्रांतू नियंत्रण दवरता आसा ती. पूज केल्यार हवन केल्यार पुण्य मेळटा, अपूर्व जन्य जाता, पुण्य मेळटा. तेजें फळ कोण दिता? तें देवाल एक संतोश आमी तेमकां मेळटा. तत्त देवता. सो त्या देवता सुद्दां अस्य रूपस्य दर्शनकांक्षिणः व्हेरी एलिवेटेड मस्त कार्य सिद्ध करता ती. त्या सुद्दां लालायत जाता ती, आकांक्षा दवरता ती. ओ हें विश्वरूप दर्शन जाल्यार आमी धन्य म्हणून तांकां मेळना. द्रष्टवान असी यन मम रूपम मगल रूप तूं कशें पळयलें की तें पळोवच्याक मस्त एक उत्सुकता आसता. सगळें दैवांगेल सुद्दां. सो सुलभ न्हय, हें सहज दिसना. आनी खंयची एक दिव्य योनीन तूं प्राप्त जाला ते देवताक तुगेल सानिध्य आसास का ना? हांव आपणाल कार्य करता आसा. आय एम बियॉन्ड दीस. नित्यं सर्वदा दर्शनकांक्षिणः. दर्शन ईप्सवः. दर्शन ईप्सा मेरी इच्छा इहा. सो दर्शन ईप्सवः दर्शनेप्सवः मेरी इच्छा. दर्शनकांक्षिणः देवताः अपि दैवाः अपि न त्वम् इव दृष्टवन्तः. तांणी सुद्दां हें रूप पळयनी विश्वरूप. न द्रक्ष्यन्ति च इति अभिप्रायः. आनी तांकां हें दर्शन जायच ना सुद्दां. कितलेय सूक्ष्म आसा ती योनी, कितलेय शक्तिशाली आसा, कितलेय देवाल एक अधिकार आसा जिवाचेर एक बरेपण करचें आनी हें विश्वरूप ताका मेळना. हांव तुका हें दर्शन दिल्ल्यां. कस्मात कल्याक वया इतलें हें सुदुर्दर्शम हें रूप. नाहं वेदैर बरयलें नाहं वेदैर्न तपसा न दानेन च इज्यया शक्य एवं विधो द्रष्टुं दृष्टवानसि मां यथा. तूं म्हाका द्रष्टवानसि, त्वं द्रष्टवानसि. यू हैव सीन मी यथा कशें रूपान तूं ह्या विराट विश्वरूपान तूं तथा तें रूप अहम वेदैः ऋग्यजुस्साम वेद इत्यादि अध्ययन कोर्नु तुगेल तें तशें दर्शन जातलें नो गो. न द्रष्टुं शक्यः. तपसा
कृच्य चांद्रायण व्रताते इत्यादि कोरनु मस्त तप कोरनु कोणे हठपूर्वक हांव हैं विश्वरूप दर्शन करतांची म्हणू आग्रहपूर्वक कोरू जातल में त्याच मिती ना. आय विल डिसाइड ना जायना तशी. आय एम नॉट सब्जेक्ट टू योर तपस योर नॉलेज. न दानेन गो भूमी हिरण्य दान कोरनु हांव देवा इतलें तुज खातीर केल्या कोटी कोटीन तूं दिल्या ते एकदा विश्वरूपची के दाखय न्ही. सॉरी नो गो. न च इज्जेया रॉड्ड यज्ञ इत्यादि कोरनु न अहम शक्य एवं विधो द्रष्टुम. ह्या रूप हें मगल दर्शन तुगेल एक प्रयत्नाने कोणाले प्रयत्नाने कितले तें उच्च कोटीचें असो प्रयत्न हें दर्शन जावचें साध्य ना. यू कॅनॉट डिमांड इट. सो कशी हाउ डू आय गो अबाउट इट. कथम पुनः शक्य इति उच्यते. देन इन कशी दर्शन जालें हें म्हाका आनी मुखार कोणाकय जावंक जाय. कशी साध्य अशें दर्शन. भक्त्या तु अनन्यया शक्य अहम एवं विध अर्जुन. भक्ती आनी ती सामान्य भक्ती न्ही अनन्य भक्तीनेची हें साध्य आसा. ज्ञातुम मगल परिचय घेवचो. द्रष्टुम साक्षात्कार करचो. तत्वेन द्रष्टुम प्रवेष्टुंच हे परंतप. असं म्हणून हें भक्तीपूर्वक उपासन केली अनन्य भक्तीने तवळ हें विश्वरूप आसमेरी मगल इष्ट देवता मगल एक केवल काल्पनिक शक्ती न्हय. असो एक शक्ती खंय की असं मणिद्वीपांत बसल्यावर कैलासान बसल्यार तशी न्हय. सर्वत्र व्याप्त जावन असं सगळ्यांचो ईश्वर जावन असं हें एक ज्ञान ज्ञातूम अनुग्रह असल्यारी अनन्य भक्ती असल्यार हो विश्वास जाता. द्रष्टुम ताजे दर्शन सुद्दां अनन्य भक्ती असल्यार जाता. प्रवेष्टुम तत्वतः मेरी हें वस्तुतः हें तत्व कसलें. यू आर एक्झिबिटिंग योर स्प्लेंडर योर ऐश्वर्य बट देन हू आर यू. एज एन इंडिविजुअल आई रेकग्नाइज्ड यू एज कृष्णा. अर्जुना सेज I still recognize you same Krishnant ashil tunchi जाल्यार तूं हें ऐश्वर्य आनी हांव भित्त आसा. then what is Krishnant ashil and tu which I can say you it's the same you. so that tatvatah also you can know me entering me मेरी मत जानतूंच लीन जावचें अनन्य भक्ती केल्यारी हें केलें ज्ञान. तत्वमसी अहम अहम ब्रह्मास्मि. हांव मगले उपाधीक सोडता हांव एक अमूक जीव म्हणू आनी तुगेलें हें ऐश्वर्य हांव सोडता आनी हें हांव पळयता असो अहम आत्मत्वेन हांव ग्रहण करता. अर्थ जाता असो इतले एक स्तरारी दिस इज पॉसिबल टू अनन्यया भक्त्या. अनन्य भक्ती अशें म्हण जाल्यार हें साध्य आसा. अनन्य भक्ती म्हकलें अन्य अनन्य दुसरं नातिली मैं दुसऱ्यान तूं भक्ती कर नातिलें हें एक सामान्य अर्थ. भाष्यान तूं अनन्य भक्तीचेर चिके विचार केला. धैर्यपूर्वक विचार करुया. अनन्यया अपृथक भूतया. पृथक हें एक पुस्तक पृथक भूतम अन्यत् पुस्तकमपि तत्र वर्तते. आनी एक दुसरें पुस्तक आसा तशी पृथक विंगड जावन अपृथक भूतया भक्ति. मेरी अनुसंधान करतन सुदाई I appeal to you as my Ishtadevata, but I appeal to you as my innermost self. All the other confusion of my mind, etc., I want to keep it at bay. I want to keep it in abeyance, and I am not now looking out for help from somewhere else. I appeal to you as my Ishtadevata, as my own self. तशी एक अनन्य भक्ती म्हणटा ती तूं मार्गदर्शन करी. मग केवल एक ईश्वर शासक जावन कार्य कोर नाका. हांव भक्ती मात्र न्ही अनन्य भक्ती करतस. तूं जांतूंच भक्ती दवरतस आनी अंततो गत्वा तूं मगल आत्मस्वरूप म्हूण हांव हें भक्ती करतस. तशी अनन्य भक्ती म्हणटा ती. आय एम विलिंग टू मेक ट्रिमेंडस सॅक्रिफायसीस. आय एम विलिंग टू at one stage give up my fear. I am willing to give up my anger. I am willing to give up, sacrifice my worry, etc. because I want to belong to you, and I know that when I am with you I am rid of all these disturbances. So those are the sacrifices I make when I aspire for ananya bhakti. Ananya rupena tu magaloch matra nahi
हांव तुगेलोच मात्र न्ही, हांव तुमची. देन आय हॅव टू आयडेंटिफाय अहम म्हटलें. अगेन इट कम्स टू दॅट अहंकार. ताजेर थोडो चिंतन आज परत करचें आसा. हां तूं भक्त्या तुम्हेरी अपृथक भूतया विंगड तूं म्हणून तशी भक्ती कर ना तिलें आनी तातूंत गत्वा भगवतः अन्यत्र पृथक न किंचिदपि भवति. देवाक सोड आनी कसले ना. सा तु अनन्या भक्ति सर्वैरपि करणैः वासुदेवाद अन्यत् न उपलभ्यते यया सा अनन्य भक्ति. अर्थ जाता असा, खंयच्याच अर्थ जायनी वया, शब्दाचो अर्थ जायनी की अर्थाचो अर्थ जायनी. अनन्य भक्ती म्हळ्यार भगवतः आपणाल इश्ट देवता ताका सोडून तो सर्वत्र व्याप्त जावन आशिल्ली ताजे शिवाय न कदाचिदपि भवति अन्यत् पृथक आनी कसले ना. सा तु अनन्या भक्ती. आत्ता म्हाका द्वैत मस्त दिसता असं, हें जगत विंगड, हांव विंगड आनी देव विंगड म्हूण दिसता असं, आनी तांतूं पाप गुरूय आयिल्ले बळबळता असं ती. सो तशी परिस्थितीन तूं अनन्य भक्ती मेळ्ळी. तूं मगल आत्मरूपेण असं ऐश्वर्य प्रदान करता और ऐश्वर्यान तूं कार्य करता, मग हें सगळें सृश्टी करता असं. आनी हें तुगल दृश्टी कशी तें म्हाका हांव तशी पळोवंक हांव तूं गुरू रुपेण म्हाका मार्गदर्शन करता असं. सो एवरीथींग फायनली कन्वर्जीस और सेटल्स डावन इन यू. सो तूंची सर्व हें तुगलेंची तूंची जगत प्रस्तुत करता असं इत्यादी तुगल हांव भक्ती करता. मागीर आय विल बी एबल टू डील मोर इंटेलिजंटली विथ माय सेल्फ एंड दिस इदम जगत with all its responsibilities etc. that it thrusts on me. अर्थ जाता स्वय. आमी एक वाक्य सांगलें, शब्दाच अर्थ सांगलो, तर शब्दाच अर्थ जालो, वाक्याच अर्थ जालो, मग व्हय म्हणका. जर अर्थाच अर्थ अजून एक लागू जायनी मग ते सेकंड स्टेज कळ्ळें मग. तर फर्स्ट स्टेजार आसत आमी अर्थ जाताच की. सो तशी ते फर्स्ट स्टेजार आशिल्ली ती चिंतन करतना I can understand, but I cannot accept or it's not applicable. That will come later. Okay, but first अर्थ जावो शब्दांचो आनी वाक्याचो. सो करणैः सर्वैः करणैः वासुदेवाद अन्यत् न उपलभ्यते. आदिशंकराचार्यांगेले इष्टदेवता नारायण अशें नारायण म्हणून तो वासुदेवाद अन्यत्र आनी भाशानुसार तुमगेल काल इष्ट देवता आस की तशी करचें. आमी भवानी शंकराल पूज करतना हे देवा तूं भवानी शंकरू सर्वत्र व्याप्त जावन आसा, समाधिस्थ आसा, तूं जगत सृश्टी करता, धारण करतलो, लय करतलो, निग्रह करतलो, अनुग्रह करतलो, तुंची हांव तुगेल्या तूं पूज करची आसा. ह्या शिवलिंगान तूं विराजमान जा म्हूण प्रार्थना करता. ती सगळं आपणाल एक भावना जी आसा व्यक्त करता, ती अतिथी सदृश्य तागेल सत्कार करता, ती षोडशोपचार पुजान तूं वय की ना. आनी मागीर आतां गतं पापं गतं दुःखं गतं दारिद्र्यमेव च. तूं आयला, राय आयला तर आनी कसलें रोडचें. गतं दारिद्र्यमेव च आगता सुखसंपत्ती पुण्याश्च तव दर्शनात्. आनी मागीर देवो दाता च भोक्ता च देवरूपमिदं जगत्. देवो सर्वत्र जयति यो देवः सो अहम एव हि. तितले का निश्चय करून हांव आतां हृदयस्थ तुका भवानी शंकराक त्या शिवतत्वाक ताजेर अनुसंधान करतस. हांव म्हणलें हांव एक व्यक्ती, तें एक अभिमान सोडून हांव कमी जावन तूं बसता आनी तूंचे हांव समाहित जातस आनी जप करतस म्हूण ती एक प्रक्रिया. वय की ना. तुमी करतस तें विदाउट नॉट नोईंग यू आर डुईंग. स्टार्ट अंडरस्टँडींग वॉट यू आर डुईंग. काल एक युवती की ओके यंग तर राजोपचारान कल्याण म्हणून निमगे ताती राजोपचार ते जायना फुडें ते जायना फुडें ओपन मायज आनी मागीर आपणाल कर्तव्यान सगळें आसा. त्या वेळार परत तूं राजराजेश्वर जावन आसा
हें तुगेल ऐश्वर्य, हें तुगेल समाज. सो तुका पयलीं हांव आतां गौरव दिता, परत म्हगेल हृदयस्थशील तूं म्हणून जाल्यार आतां आराध्य देवता जावन परत प्रस्तूत जातास. बट आय सी द वर्ल्ड इन अ डिफरंट लायट ऑल टुगेदर नाव. दीस इज योर्स. म्हणूची तुका कल हांवें आतां एक गौरव दिवंका म्हणून तें छत्र चांवर इत्यादी दाखोवन हांव तुका गौरव दितास. आनी तुगेल ऐश्वर्य आमी ती एक सौख्य येतास जिवनांत. तूं एक कर्कशता कमी जातास. अर्थ जातास द माधुर्य इन दी पूजा ऑल्सो यू डू, विच इज प्रिपेरिंग यू फॉर दीस ज्ञान. ज्ञानाचो अधिकार प्राप्त करचो विशय. आनी ज्ञानाचो अधिकार म्हळ्यार आपणत खंय आसा म्हूण एक करेक्ट परसेप्शन आसता. नाजाल्यार म्हाका कल्या मेळ्ळी म्हणून तशें प्रश्न येता. अर्जुन तांच करता. अशी अनन्य भक्ती केल्यार एवं विधः विश्वरूप प्रकार हे अर्जुन ज्ञातुम शास्त्रतः. हें कसलें शास्त्रांत कल सांगल्या ताचो अर्थ जावच्या सूर जातालो. न केवलम ज्ञातुम शास्त्रतः द्रष्टुंच. द्रष्टुम म्हळ्यार पळोवचें. कशी साक्षात्कार. साक्षात्कार जातलो. हर्ड आय हॅव हर्ड समबडी कोणाकी जाल्लें ज्ञान न्ही. साक्षात्कार जातलो तुका अनन्य भक्ती असल्यार. आनी तें तत्व म्हणलें तत्वतः प्रवेष्टुम म्हळ्यार मोक्षांच गंतुम. आत्मत्वेन ग्रहण केलेली अनन्य भक्तीन आशिल्ली ती तुका मोक्ष सुद्दां मेळटलो. अशी तुवें एक क्रमेण हें सहन कोर न्हू. ताजे अनुसंधान अनन्य भक्ती केल्यार. अधुना सर्वस्य मार्मिक हें एक वाक्य भाष्यांतुलें. अधुना आतां सर्वस्य गीताशास्त्रस्य सारभूतो अर्थः. संपूर्ण गीताशास्त्रांचें सारभूत एक अर्थ अस हांगा प्रस्तूत जातस. सचेत जावन सावधान जावन आयकयाती म्हूण भाष्यकार सांगता ती. निश्रेयस अर्थः. आनी सामान्य अर्थ न्हय. निश्रेयस म्हळ्यार मोक्ष प्रदान करता. दी अल्टिमेट फ्रूट निश्रेयस. हांगाचें एक फळ प्रिय बरेपण तात्कालिक मार्गदर्शनय केल्लें. वय की ना. तूं अशें करी नाजाल्यार तुका त्रास जातलो. भोक्ष्यसे महीम अशें करी युद्ध प्राप्त जा. युद्ध करी तुगेलें कर्तव्य म्हणून. हत्वा वा प्राप्स्यसी स्वर्गम. तूं क्षत्रिय रणांगणांत तूं युद्ध करता. तूं खलास जाल्यार तुका स्वर्ग प्राप्त जातलें. जितवा तूं इफ यू विन यू आर विक्टोरियस इन दीस वॉर देन यू विल बी रुलर ऑफ ऑल दॅट यू सर्व. दॅट इज एक लौकीक अर्थ दिला. आतां निश्रेयस अर्थ सांगता सती भगवान म्हणूचिकेची सावधानतया आयकयाती म्हूण भाष्यकार आमकां सांगता सती. निश्रेयस अर्थः अनुष्ठेयत्वेन समुचित्य उच्यते. हो निश्रेयस अर्थ ज्ञानाने प्राप्त जावचो विशय आत्मज्ञानाचो विशय आसून सुद्दां अनुष्ठेयत्वेन प्रस्तूयते. हें परम लक्ष्य केल्लें आसा की केवल ज्ञानाने कर्मान जायना उपासनान जायना. ज्ञानान मात्र अहम रूपेण कल एक मुक्ती मेळटा. तें हांगा निश्रेयस अर्थ अनुष्ठान रूपेण उपासना रूपेण सांगता सती तुमकां आमकां सुलभ करून दिता सती भगवान. ज्ञेयत्व आसा हांगा अनुष्ठान रूपेण सांगता सती. म्हणून आमकां इट इज वेरी पर्सनल. इट इज बीन कस्टमायज्ड फॉर अस. समुचित्य एक सगळें संग्रह रूपेण हांगा सांगता सती. कल सांगता सती मत्कर्मकृत मत्परमः मद्भक्त संगवर्जितः निर्वैरः सर्वभूतेषु यः स मामेति पांडव. मत्कर्मकृत म्हजे खातीर कार्य करता. मत्परमः म्हाकाचे श्रेष्ठ म्हूण स्वीकार करून लक्ष्य जीवनाचें आधारभूत. ही हू फुलफिल्स दॅट इज माय इश्ट देवता. देन ऑल अदर रिलेशनशिप्स रिस्पॉन्सिबिलिटीज नथिंग इज मोर इम्पॉर्टंट दॅन दिस. दिस इज माय आत्म कनेक्शन. तशी म्हणून आशिल्लो मत्परमः मद्भक्तः मगल भक्त जावन आशिल्लो. संगवर्जितः अशी सगळें लक्षण आशिल्लो. आनी खंयच्यान थंय संग दवरनातिलो. म्हळ्यार हें सगळें जायना पूण हांव देवाचें चिंतन करूं सुरू करता. हें पयलें सांबाळका नवें अशी सगळें
भ्रम वचून हांवेली गाडच काडतास तूं म्हाका कळ्ळें ओ बापरे इफ आय फॉरगेट माय सेल्फ वॉट जस्टिस कॅन आय डू टू अदर्स. निर्वैरः ते संगवर्जित आशिल्लें तें एक निर्वैरता येता हांवें म्हाका कशें केलेलें हें ते सगळें भावन वता रिपू म्हूण कले वरना निर्वैरः मागीर एक आक्रोश वरना सर्वभूतेषु समः एक दृश्टी दवरतलो सह तशी भक्तू मामेती म्हाकाची प्राप्त जाता हे पांडव. हो उपदेश हें सारभूत खंय हें निश्रेयसाचें एक प्राप्त करचें मार्गदर्शन दिल्ल्या म्हणून. अर्जुन अल्कल परिस्थिती खुशी जाली जाल्यारी म्हणून 12वा अध्याय सुरू जाता. एवं सततयुक्ता ये जनाः हे मत्कर्मकृत मत्परमः तुगलें चिंतन करतले सततयुक्त जावन भक्ताः अनन्य भक्ती संपन्नशिले तुगल समच उपासन करता ती पर्युपासते ये च and on the other hand ये च अपि अक्षरम अव्यक्तम तेषां के योगवित्तमाः. आणि दुसरं तू यू हॅव हिंटेड ऑन एंड ऑफ ज्ञान कलकी असं ज्ञान प्राप्त केल्यार आत्मज्ञान जाल्यार हांव अर्जुना सीज इट हे कर्माक कोर कापड अशना हे से कर्मच न्ही कर्म युद्ध करचें न्ही आय विल गेट आउट ऑफ दिस इफ आय कॅन जस्ट गो फॉर ज्ञाना एंड बी मुक्त ऑफ दिस कर्म बंधन वाय डोंट आय ऑप्ट फॉर दॅट ऑप्शन. सो हें मत कर्म कृत जावं का हांव कर्म अशें एक रुपेन करता भक्ती करता आय एम विलींग टू डू इट बट इफ आय कॅन जस्ट ऑप्ट फॉर तशें तो प्रश्न तो अर्थ जाता द रिजन बिहायंड दिस क्वेश्चन इतलें सांगना फुडें म्हणूची श्री भगवान उवाच मय्यावेश्य मनो ये मां नित्ययुक्ताः उपासते श्रद्धया परयोपेताः ते मे युक्ततमा मताः. अर्जुन अगेन आई एम टेलिंग यू मत कर्मकृत मज खातीर कार्य करतले इत्यादी कोण आसत की ते मे युक्ततमा मताः मज्जांतूंच मन लावन नित्ययुक्त जावन मग समाज अनुसंधान करताची अनुस्मरण करताची हृदयांतू कार्य करता ती रागद्वेषान विचलित जायना फुडें दे आर एबल टू डिस्टन्स दॅट कनेक्टिंग देमसेल्व्स टू मी. उपासन मगल तशी करता ती श्रद्धया परया उपेताः पराश्रद्धान युक्त जावन त्याची श्रेष्ठ युक्ततमाः इति मगल अभिप्रायो. आणि ऑन द अदर हँड नाव दॅट यू हॅव रेज दिस इफ नॉट ऑब्जेक्शन ऑर ॲक्युजेशन जस्ट हंबल कलें संशय सोटू से विश्वरूप जालें आतां भोंव करूंक धैर्य ना अर्जुनाक न्ही अशीच निमगुंचें वायट लेखू नाका जाल्यार तें हांव कर येद्वय म्हूण तशें निमगेलेल्याक ओके आय एलॅबोरेट दॅट ऑल्सो. ये तु अक्षरम अनिर्देशम अव्यक्तं पर्युपासते सर्वत्र गमचिन्त्यम् अक्षरम अक्षर ब्रह्म कूटस्थम अचलम ध्रुवम. आणि कशी कोर कापडता तांकां संयम्येंद्रिय ग्रामम इंद्रियांचे संपूर्ण संयम कोरून सर्वत्र समबुद्धय मगलें म्हणेल कले ना हे तेजे कितें ऑफ करात हो सर्वत्र समबुद्धय ते प्राप्नुवन्ति मामेव तावे म्हाकाच प्राप्त जाता ती यू आर नॉट गेटिंग अ सेकंड ग्रेड लक्ष्य. सर्वभूत हिते रताः. ते कोण निर्गुण उपासक आसा ती ते कोणाला आराधन करतात ती हे विराटाच करतात की हो बा तूं इतलो ऐश्वर्य संपन्न आसा तूं म्हाका रक्षण करता आसा तूं सर्वत्र आसा जाल्यार हांव तुगेलें एक रूप पळयल्या म्हूण तशी की ना उपाधी विलय कोर न्हू अहम रूपेण ग्रहण करचेंच प्रयत्न करता ती अक्षराचे न क्षरती ती अक्षर ताजें उपासन करता ती न क्षरती म्हळ्यार हें जगत आसा क्षीण जाता आसा कॉन्स्टंटली चेंजिंग डिकेइंग हें जगत हें मात न्ही शरीर मल मन चेंज जाता आसा. सो तशी हें दिस इज नॉट मी वॉट इज द साक्षी सीइंग दिस अनचेंजिंग अक्षरम तेंच मगल आत्मस्वरूप म्हणून दृढतापूर्वक ताजेरीच अनुसंधान करूंक पळयता ती तें अक्षर म्हळ्यार अनिर्देश्यम जावन आसा तें लक्षीत करूं जायना. देर इज नथींग डिफायनींग इन इट इट इज द बियॉन्ड डेफिनेशन आशिल्लें बिकॉज डेफिनेशन इज अ लिमिटेशन. तशें आशिल्ली ती त्या अक्षराचें अनुसंधान करता ती अव्यक्त आसा तांतू रूप ना अव्यय ना ती
व्यक्त जालेलें म्हणूच ना, इनडिस्क्रायबेबल. आनी तशें आशिल्लें मिती, इट इज नॉट सम हेजी एंटिटी इन सम स्पेस, सर्वत्र गम जावन आसा. इट होल्ड्स एवरीथींग दॅट आय परसीव, एवरीथींग दॅट आय अंडरस्टँड, इवन सो टू से इन्क्लुडींग द मी. गॉड इज एवरीवेअर. मग तो अर्थ जातो फुकट गॉड इज एवरीवेअर म्हळ्यार उपयोग ना. वेर एवर आय एम देर, देन गॉड इज नॉट देर म्हूण जालें. मगल न्यूसेंस वॅल्यू मात्र जालें. सो सर्वत्र आय हॅव टू अंडरस्टँड हू आय एम, हाव आय कनेक्ट. सो दे से हांव म्हळ्यार सुद्दां हांव त्याग करतां. आनी त्या अक्षराच उपासना, निर्गुणाची उपासना आत्मत्वेन जाता. तें अचिंत्यम, मनाने चिंतन सुद्दां करूं जायना. हांव आयकलें आनी हांव आय ट्राय टू फिगर आउट अशी म्हणून न्हय. तातूंत अवस्थेत जावचें. कूटस्थम काल सांगिल्लें मागशी पंथा, माया आशक्ती आसा आच्छादित तें निर्गुण कलस की हें त्रिगुण सोडून तांतू आशिल्लें एक शुद्ध चैतन्य. आपणान तूं हांव म्हणलेलें एक उपाधी सहितच हें सगळें ऑल दीज आयडेंटिफिकेशन्स आय डेअर टू डिस्कार्ड वेन आय से आय एम द प्युअर आत्मन, अहम ब्रह्मास्मी म्हणून. कूटस्थम आचलम ध्रुवम हे सगळे शब्द सती त्यांनी आनी चिंतन करतना हगूर हगूर ताचो अर्थ जाता. मुखार आमी एक एक शब्द घेवंच आसत. संयम्येंद्रिय ग्रामम सर्वत्र समबुद्धय निर्गुण उपासन करतात ते तांचे खातीर क्लेश अधिकतर तेषां अव्यक्तासक्त चेतसाम. तांगेल चित्ताची अव्यक्तांत आसक्त जाल्या. अव्यक्तांत आसक्त जाल्या म्हळ्यार दे डोंट वॉन्ट टू आयडेंटिफाय विथ अ डिस्टिंक्ट पर्सनॅलिटी ऑर द बॉडी. दे वॉन्ट डायरेक्ट तूंच जाय विदाउट ऑल युअर एट्रिब्यूट्स. ती आसक्ती. एवरीथींग एल्स इज मिनींगलेस. तांगेली जीवन शैली सुद्दां तशी जाल्या. संयम्येंद्रिय इंद्रिय ग्रामम संयम कोर न्हू सर्वत्र समबुद्धय. सगळीं मगलींची ना जावं कोणें मगल न्हय म्हूण तशी धैर्य कोणाला आसा की तशी अव्यक्ता ही तांकां अव्यक्ता ही गतीर दुःखम देहवद्भिर अवाप्यते. देहवान आसून अशी एक अव्यक्ताचें उपासन करचें म्हळ्यार दुःखप्रद आसा. इट्स ऑलमोस्ट अ सॉर्ट ऑफ डिनायल एट एवरी स्टेज. हें इतल्यांची अदरवायज इट हॅज नो रेलिवन्स वेन दी प्युअर अहम इज कन्सर्न्ड. सो तशें करचें भोव वांट जाता. तातूंत शिरकूंची संभावना चड आसता. तशें आशिल्ली मिती युक्ततमाहा मे मता. मगल अनुसार कोण श्रेष्ठ सती भक्त हू गो अबाउट इट आनी ज्ञानाधिकार प्राप्त जायना फुडें हें ज्ञान प्राप्त जायशी आपण करून दिता. तांकां कल मेळटा तेंचें तुका मेळटा. तुका कसलें मेळचें आसा सगूण उपासन करून अंत तो गत्वा तेंचें तांकां मेळटा निर्गुण उपासनांक करतल्यांक. अर्थ जाता आसा. हो पळया. अहम फेवरेट टॉपिक कारोचें अहंकारू. खरें म्हणाचो अर्थ जायच ना. हो लौकीक अहंकार आसता. अर्थ जाता आसता आसता न्ही. हांव सूख निमगे तेक चलो आपण हें एक करियर डिसिजन घेवचें आसा कोणाक निमगुंचें आपणाक कळना जाल्यार आय हॅव सम एक लौकीक कसलें ज्ञान आशिल्लें मिती. आपण तुका हें सांगता म्हाका पळय. तो एक माम आसा. तो ह्या क्षेत्रांत ताणें एक प्रसिद्धी प्राप्त केल्या जाल्यार तो चिके अहंकारी आसा. सो नॉट अ वायज चॉयस टू सीक एडवायस फ्रॉम. दुसरो एक आसा तोय तशीच श्रेष्ठ आसा ह्या क्षेत्रांतू. सो ह्या क्षेत्रांतू तुका कसलें एक बरें करचें म्हूण जाल्यार यू सिलेक्टींग युअर करियर एट द मोमेंट यू कॅन आस्क दी अदर फेलो. तो निरहंकारी आसा. ताका अहंकार ना. बरो मनुष्य आनी इफ ही हॅज द टायम हील गायड यू, हील गिव यू सम इनपुट्स. लौकीक एस्टिमेशन ऑफ अहंकार. अंडरस्टँड. सो त्या मनशाल्याक दुसऱ्या मामाल्याक हो चल्लो वता आनी उलोवचें सूर करता. मागीर एक चिकेची संपर्क जायना फुडें. हाव डीड यू गेट दीस. मागीर इतलो तुका एक प्रतिश्ठा कशी मेळ्ळी. हाव डीड यू एक्सेल इन दीस फील्ड इत्यादी. द यंगस्टर इज सीकिंग सम इनपुट्स. यू नो आय वॉज बॉर्न इन अ पुअर फॅमिली. मस्त त्रास आशिल्लो. एंड एट वन स्टेज मस्त एक अपमानन जायना फुडें आय डिसायडेड आय विल नेवर बी पुअर. सो आय वर्कड आनी मात हें एक बरें जाल्लें.
म्हण तो कोण माम सांगतस. ते सांगतना तो कल म्हणतस हांव तशें आशिल्लो आनी आतां हांव आसा. हें हांव म्हळ्यार कोण. नाव इंटरनलायज. वेन आय थिंक लायक दॅट तो चल्लो कोण निमगीत तो म्हणटलो मम्मा तुका आतां 60 वर्सां जालीं आनी ती तूं सान आशिल्लो मागीर तो कोण की विंगड न्हय मागीर ते अर्थ आसता तूं न्हू. एक अनुस्यूत जावन अहम आसा. दुसरें सगळें चेंज जाल्या. देश काल परिस्थिती चेंज जाल्या. शरीर चेंज जाल्या. आपण म्हळेलें एक अभिमान आसा. अस्मिता म्हणटा ती हाव आय अंडरस्टँड माय सेल्फ तें चेंज जाल्या. सगळें चेंज जावन तें अहमच आसा. हांवच तो आशिल्लो आतां हांवची. हें अहम म्हणलेलें कल्लें म्हणून ज्ञान करून घेवचें सुलभ न्हय. सुलभ न्हय म्हळ्यार तें अहम यत्नाचे अहंकार जावन वता. लौकीक स्तरार न्हय अत्यंत सूक्ष्म स्तरार सृश्टी क्रमांतूंच म्हणूं येता शुद्ध चैतन्य हें एक गुणांत मिश्रित जातना ताका एक चिदाभास म्हणटा ती. देर इज अ रिफ्लेक्शन. सो बुद्धी स्तरार बुद्धी नंतर एक सृश्टी क्रम म्हूण पळयल्यार हांव अमूक म्हणून येवन बसता. तें अहम म्हळेलें कॉन्शियस प्रिंसिपल आसा तें चैतन्याच अंश आयलो आनी अहम म्हळेलें हांव अमूक व्यक्ती और मनाचे गुण घेवन हांव दुख्खी अथवा स्मृती घेवन हांव तशें आशिल्लो हें केलें आयडेंटिफिकेशन जातस सहजतया चलत आसता आमगेलें हाका अहंकार म्हणटा ती शास्त्र दृश्ट्या. सो वेन यू आस्क मी अहंकार कशी त्याग करचो समाजांत सेव केल्यार एक दुश्ट लौकीक अहंकार चिकेची थंड जाता आनी मागीर वी हॅव टू गो टू दीस लेवल ऑफ अंडरस्टँडींग खंय तें घोटाळो जाला वेर आय हॅव मेस्ड अप सो टू से आनी आय हॅव बिकम आयडेंटिफायड बाय माय मायंड with my mind and I can't think of myself as pure me. I want whether I am happy, I was unhappy, now I am happy, titlpuni, I have progressed, am I Sakshi? All this confusion is at the ahankar level, it is not Sakshi level. थंय तें अज्ञान वचून म्हण जाल्यार शुद्ध अहमाचें ज्ञान जाता. थंय थंय प्रयत्न आमकां करचे आसा. डोंट गेट स्टक. उपरती तितिक्षा आनी त्या स्तरार इज दीस साक्षी म्हूण नाका ती प्युरिफिकेशन जाता आसा. अनन्य भक्ती कोर न्हू आय बिलोंग टू दी चैतन्य, आय बिलोंग टू दी इन्फायनायट म्हूण तशी एक कन्विक्शन दवर न्हू. आत्तां मगल हें एक केलें आयडेंटिफिकेशन मात्र न्हय, इवन योर मोटिवेशन इन लायफ कम्स आउट ऑफ आयडेंटिफिकेशन. दॅट मॅन सेड बिकॉज आय सफर्ड नाव आय डिसायडेड आय नेवर. दॅट मोटिवेटेड हिम टू कम टू दीस. सो अहम सोडचे म्हळ्यार यू विल बिकम अ ढोंचू. अशीच एक अहंकार त्याग करचे म्हणून प्रयत्न केल्यार अनधिकारीन हांव कलें करना. अर्जुन तें करता आशिल्लो नयोत्स्य म्हाका कर्म नाकाची. बट यू आर स्टक इन कर्म. यू आर स्टक इन कर्म बिकॉज युअर सेल्फ एस्टिमेशन इवॅल्युएशन मात न्ही. अंडरस्टँडींग आयडेंटिफिकेशन इज ओनली थ्रू हांव केल्लें और हांव भोग केलो म्हणून हांव अशी. कर्तृत्व भोक्तृत्व हाका म्हणटा ती. हें तुमकां एक जिवाक दिसता हें आत्माचे गुण न्हय जाल्यार कर्तृत्व सोडूं भोक्तृत्व सोडूं अहम म्हणल्यार म्हाका आजून एक अनुभव करचो धैर्य ना. सॉलिड अज्ञान भरलें तें अज्ञान नाश करता म्हळ्यार गुरू अनुग्रह जाय. बट तें अज्ञान नाश जावंक का म्हूण इच्छा हांवें आपणाल कर्मयोग सदृश करून भक्ती पराभक्ती पराश्रद्धा अनन्य भक्तीन हें कार्य केल्यार I will become adhikari for jnana. Till then, don't talk about jnana. That is what Arjuna is being told. But I will ensure you will get what the jnani aspires for and what he ultimately gets. But I will make the path smoother for you because I will be working with you. That is bhakti. That is parabhakti. नाजाल्यार एक भक्ती करून दैवाल मस्त काम आपणाल सिद्ध करूं जाता. समज कर्तृत्व भोक्तृत्व दवरून ऑलवेज डिपेंडेंट ऑन दी एक्सटर्नल फॉर आयडेंटिफिकेशन सेल्फ आयडेंटिफिकेशन. आत्मपरिचय अस्मिता आय एम. वॉट एम आय एम न्हीद पडी थंय. नाजाल्यार आय एम अनहॅपी रायट नाव और आय एम हंग्री. हे एकदम परिचय विथ उपाधी जातस.
सो तशी शुद्ध हम जाऊं कामेरी तर वेदांत चिंतन कोर कामणी अनन्य भक्ती करी मत कर्मकृत मत परमः संगवर्जित इत्यादी जा म्हणू आणि मग ते निश्रेयस लक्ष्य कलस की जीवनाचे तू प्राप्त करतलो. कितलो वेळ आसा? केवल मर्सिलेसली ट्रायिंग टू rid yourself of your upadhis हांवें म्हळ्यार चिके वांट आसा ती. सो यूज देम करेक्टली. निमित्त जावन कार्य करतना तुका एक कनेक्शन म्हणटा ती मेळटलें. विशरण गती अवसाधन जावंका. वी आर सीइंग द वर्ड उपनिषद. हांव केन्ना देवाल आराधन करता, ज्ञान प्राप्त्यर्थ उपासन करता, मुक्ती खातीर करता, तवळी द शॅकल्स ऑफ कर्मा, द बॉन्डेज दॅट आय फील हेल्पलेस, तें इट बिगिन्स टू लूजन. दे बिगिन टू लूजन. तें जाताच वें दॅट इज वेन यू आर बिकमींग मत कर्मकृत मत परमः. हें जावचें सूर जातलें. ऑलवेज एक इमोशनली एक टर्मॉयलशें वेरी सटल इमोशनल ब्लॅकमेल्स चलता आसता ती इन रिलेशनशिप्स. ताजे मीत एक टेंशन जाता. सो ऑल दीस ना ना प्युरिफिकेशन जावचें सूर जातलें. मॅच्युरिटी येवचें सूर जातली वेन आमी कर्मयोग मत्कर्मकृत ईश्वर अर्पण बुद्ध्या करता ती मत् परमः इत्यादी जावन करता ती. ये तु सर्वाणि कर्माणि मयि सन्न्यस्य 6th श्लोक. आम्ही आता प्रसंग 12 अध्याय तुला. ये जनाः ये मम भक्ताः सर्वाणि कर्माणि सगळं आपणाल कर्तव्य पालन करच्यान तुका कर्म असं की कार्य कोर कापडता मयि सन्न्यस्य मत्पराः म्हज्यान त्याग कोर न्हू. हांव हें करता असं म्हगेलें कर्तव्य म्हण. बट आय एम सो मच इन ट्यून विथ यू that at every stage am I doing this intelligently? Am I being fair to myself? Am I being fair to others? इत्यादी अशें एक अवलोकन हें जाता आसा, मुल्यांकन जाता आसा, keeping you very much in mind. तें मयि कर्माणि सन्न्यस्य मत्परः जावन न्हू. Why? Because I want you to be happy, hey Deva, with how I have done things, how I am doing it. Makes sense? When you really love somebody, you want to make that person happy, nahi? But then, unfortunately, at some stage, your happiness becomes dependent on that person's happiness, and that person has got acidity or something, you also become unhappy. Why ki na? ते किरकिर जाल्यार ह्यो आमीच केलें कल्यो म्हणी मस्त बुजला. सो तशी हांगा पर्सन ह्या नातेल मिती तूं खूश जातास मागीर अपीलिंग टू द इन्फायनायट which is always happy. Actually, it is not touched by us also, but that happiness then begins to reflect in my life, and I aspire for pure happiness, not dependent on either my mind or others' impressions, reactions. Mat paraha अशी कोण करता की motivation external has ceased. Motivation of generated because of past hurt or a ambition, that has also ceased. Then what is the motivation? My motivation is pure motivation. My motivation is love. Love for something indescribable. Love that accepts everything and helps me to transcend everything. It is not a person based. It is not even me petty based. It is not a personality based. I don't know what it is based, but it is avyakta, and it is definitely larger than anything I know. It is not even ek samaja khatir or ek desha khatir or some very high uch ideal. It is Ishvara himself. And jagat konal ki, haum konal ki, taj khatir mujhe kal preeti asa. With that, I am fueling my karma, motivating myself, dealing intelligently what is his. Now I say it is not mine. I have been given this to handle it. It is ultimately yours. Ta ek purification yatasa, mat parah zatasa. Ani tantu ek ananyata yata. शीघ्र रिस्पॉन्स येवच्या सूर जायना फुडें. इंटिमेशन्स ऑफ लव, इंटिमेशन्स ऑफ येस आय एम वॉचिंग, आय एम हॅपी म्हणा फुडें दावाने अनन्य भक्ती जाता. मम आत्मरूपेण हांव करता. अनन्येन इव योगेन. योग जाताच थंय कनेक्शन बसताच. अंततोगत्वा एक तत्वांत कनेक्शन केलें हें मगल आत्मस्वरूप. बट अनफॉर्चुनेटली हें कर्तृत्व भोक्तृत्व घेवनूच आय हॅव बिगन, आय हॅव ऑलवेज अंडरस्टूड माय सेल्फ. तें आतां हांव सोडतना एक योग म्हूण सो दिसता असो दॅट आय एम कनेक्टिंग.
I am connecting with myself makale. Somewhere I got disconnected. I got disconnected because I thought I was a person. Now I am letting go of that person-based identification, so naturally I am moving towards Atma identification. So there seems to be a yoga happening, coming closer and closer and closer. In the final analysis, Jnanjal Mayari, this I am. If you want to go chronologically, I always was and always will be. This is my Swarupa. How did I think I was Jivan? Aham Rupena. Ananyena iva yogena maam dhyayanta upasate. Ashi magal kauna magal dhyan kartati, upasan kartati. Tesham aham he Arjuna samudharta mrityu samsara sagarat bhavami. Tyashi ananya bhakti na kaun magal upasan karta sati. तंग कहाँ व है मृत्यु संसार सागरात समुद्धरता भवामी. हम तंगला सम्यक उद्धार करता मरात कलेक वांट सती त्या निवारण केलें अनिवार्य जावन आशिल्लें प्रमोशन मात्र दिलें तितलें मात्र न्ही. दॅट इज ऑल लौकिक एक्सेप्टेबल. बट वस्तुतः संसार सागरात हांव उद्धार करता मारी पुनः हें जन्म मरण सृश्टींत हांव तांकां घालना. आत्मत्वेन हांव तांकां स्वीकार करता. भवामी कर्तलो जाता. मृत्यु संसार सागरात समुद्धरता अहम भवामी. I will become their uplifter from this मृत्यु संसार सागर. आणि केन्ना थाई ड्यू डेट केन्ना जातलें ह्या जल्मांत की मुखार की कल्लें ना न चिरात विलंब करना हांव. दॅट कमिटमेंट, that love I have to respond to. आणि शीघ्राति शीघ्र हम तांकां ह्या मृत्यु संसार सागरांतानू ज्ञान प्रदान करून आत्मत्वेन दर्शन करून मुक्त करता. कल्याक मय्यावेशत चेतसाम. तर मज्जांतूंच मन लायत सती तितलें एक आशिल्लें में ती ऑटोमॅटिकली मगल एक कमिटमेंट जाता. विदाउट डिमांडिंग दे आर कमिटिंग देमसेल्स. सो I have to but give them the best. म्हणून पाप अर्जुनाक ओके नाव ही इज रेकन्साइल्ड टू दिस की येस आई अंडरस्टैंड माय सेल्फ ओनली थ्रू माय कर्मा एंड ओनली थ्रू हम कल भक्तस. आई एम नॉट एबल टू इवन अंडरस्टैंड माय सेल्फ बेरेफ्ट ऑफ दिस. सो लेट मी ब्रिंग सम प्योरिफिकेशन एंड दिस shackles will loosen. I won't be dependent. My self-understanding, estimation won't be dependent on karma. What I have done, I have achieved, I am happy. I have not achieved, I have to be sad. Local manata, all that kachara is gone, I belong. So I have to prove to myself, manata ek karma yoga korka padta till realization that I was never touched. है कर्तृत्व मज्जांत नाशिल है, भोक्तृत्व मज्जांत नाशिल है. Till as such, till then, कल्ले अहम आणि मम हांची केअरफुली हँडल करून वस्तु अहम वस्तुत अहम कल्ले ताज अनुसंधान चलत आसका. सो मत कर्मकृत मत परम मत भक्त संगवर्जित. मत कर्मकृत मगज खातिर कर्म करी, मगल कर्म करी, मसाव करी इत्यादि येता ती ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम. आमी पळयल्या भक्तिपूर्वक येता ती ते श्लोक मस्त कार्य करता सती साव करता सती साव करतना मत कर्मकृत रामेंगेल सावा सो मोठा सावा तशें आसता. उच्च उद्देश घेवन येता ती आयला साव करूंक. एक अर्द तासान मेळचें सो यो सॉरी कल जालें बिडार घेवन आयला, संवसार घेवन आयला. ओके आतां जायच ना सावा कटिबद्ध जावन नेक्स्ट टायम येता. आयला सेव करूंक आयला. हां बैसा थोडें काम आसा, मस्त काम आसा, स्टार्ट. मागीर इन्फॉर्मेशन जाय. तर लॅपटॉप हाडी येशिल्लें न्ही, कंप्युटर हाडी येशिल्लें नवें. कल्याक सगळें तंत्र सामग्री कम्युनिकेशन जाय त्या माध्यमांनीच जाता इत्यादी आसतना एकडो आयला खुशी जाली म्हूण पयलीं आमी सांगपा पडटा. मागीर ताका कॉशन करप घार वचून डोंट कोट मी
तिका भयंकर दुःख जातलें आपण येनी म्हणून कुल्लें म्हणून ओके वटायर काम करूं आयलां म्हणून बट काम करचेंच न्हू मा सो यू शूड कम प्रिपेर्ड लॅपटॉप हाड म्हणून सांगता पडटा काम जावच्या सूर जाता सुमार मटिरियल आसा ते सगळें तातूंत स्टोर केलेलें आसता मुखार केल्लें प्लॅन करचें आसता ताज्या आधारार अशी येवन बसल्या शरण येवन बसल्यार फजिती आमकां कल कोरका म्हूण कळना अहम रूपेण तो ग्रहण करता ना सो कार्यांतूंची आपण सेव करता आसा दिस मच हें म्हणून एक कनेक्शन बसता आसा सगळें सोण आयलें म्हूण जाल्यार तो कल जाताच म्हणून कळच ना सो परत एक लॅपटॉप दवरका पडटा आनी थंय कार्य करपा पडटा खाली बसूं जायना ते चेडा काडचें न्ही जाल्यार लॅपटॉप मेरे कार्य करचें आसा ममत्वाचें की सोणू अहम शुद्धीकरण जाता आसा अर्थ जाताच की तशें जाता मागीर एक सतर्कता येवच्या सूर जाता मत कर्म कृत जाता आसा हगूर हगूर मत परमह जाता आसा मत परमह जाता मागीर घार वचना फुडें हील डील मोर इंटेलिजंटली ऑल्सो रागद्वेश सुट्टलो तागेन जाता निर्वैर सर्वभूतेषु म्हणलेलें तें येवच्या सूर जाता तें एक कार्य कोरनूची कनेक्शन बसता कार्य सोण बैस ना कनेक्शन मत परम जायना मत परम मेरी हांव कोणा खातीर करता आसा बिकॉज दिस इज द वे आय आयडेंटिफाय माय सेल्फ दिस इज द वे आय कॅन कनेक्ट दिस इज द वे आय कॅन बिलोंग आय डू समथींग एंड आय बिलोंग मेक सेन्स खंयचेच तरार घेया ती फूल लगांच्यान सुद्दां तें करूं जाता आनी खंयच्यान तुवें कल्ल आमी व्हड काम सान काम आसा कनेक्शन बसतास हें हांव करता आसतनाय आनी कोण जायना फुडारपण करतना कोणा खातीर म्हूण तें एक मनान तूं उगडास दवरून घेतल्यार सो मागीर मद्भक्त भक्तीपूर्वक कार्य जावच्या सूर जाता कार्यांत एक ऑटोमॅटीक एफिशियन्सी येवच्या सूर जाता सो ते कार्यांतूंची आसक्ती व्हरना अर्पण भावनेन तूं मदभक्त म्हणून एफिशियन्सी वाडता रागद्वेश सुट्टील मी ती आतां चिकेचे एक ह्यांची एक लॅपटॉप दृश्टांत घेवन आमी सांगता आसा ती सो बेर विथ मी सो मागीर आनी एक क्वेश्चनिंग येवच्या सूर जाता ते लॅपटॉपच घेवन यो कोण सेक्रेटरीनीक घेवन येवं नाका म्हणून संगवर्जित म्हणून जाता कळता आसा तशी एक विचित्र एकाग्रता मत कर्मकृत मत परमह जावचें आसा तशी त्या स्तरार थंय आमकां वचचें आसा कळतास की पळया तें जिवनांत तूं तें वेन आय कॅन अंडरस्टँड माय सेल्फ ओनली बाय वॉट आय हॅव अचिव्ड when I can understand myself only by my own emotions ityadi astana I have to use all that when I connect to something that is beyond all this only then the karma yoga bhakti purvak ananya bhakti purvak kartana हे एक शुद्धी येवच्या सूर जाता अधिकार प्राप्त जाता ज्ञानाचो आनी मागीर उपदेश मेळना फुडें येस द गुरू सेज आमी तें म्हणूं जायना वी ओनली गो टुवर्ड्स दॅट आनी मागीर द गुरू सेज यू आर मायन यू आर नेवर टच्ड यू डोंट बिलोंग टू द गुणाज एट ऑल यू हॅव डेल्ट इंटेलिजंटली विथ द गुणाज नाव आय क्लेम यू यू आर दी निर्गुणा यू ऑलवेज वर थंय तें ऐक्य कल्मिनेशन ऑफ अनन्य भक्ती जाता हें आमगेलें लक्ष सो एक दृश्टांत आमी 2-3 दिवन हें समज सांगू पळयता आसा ती केवल एक अहंकार त्याग करचें मानसीक एक संकल्प कोण जायना तें आमी कर्मांतूंची हाडका पडटा वी हॅव टू अंडरस्टँड शुद्धी येवच्या सूर जाता अंतकरणाची मागीर ज्ञान प्रदान जायना फुडें अज्ञानाचो नाश जावन ते चित्त जड ग्रंथी बसल्या अहम म्हणचे भितर अमूक हांव अशी हांव इत्यादी म्हूण जाता तें सुट्टा आनी मागीर वस्तुतः एक मात्र तत्व शिवोहम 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 प्रतिष्ठित हें आमगेलें लक्ष्य करें निमगुंचुस्की
हाजे आधारित कले सुचतस की कले प्रश्न. सगळं कर्म कलुषितच असता हो. आम्ही जे करता ते मागीर पळयल्या कलुषित. सो तश आसतना सुद्दां आमकां कर्म कर म्हूण सांगल्या योग युक्त जावन तांतूती शुद्धी येता. सेवेन तूं हांवें केल्या चूक केली, ही केल्या चूक केली, अशें करी तशें करी ते करेक्शन्स येता ती. बट कर्म कर्मचे तितल्या तितलेंची. सो तें कर्म घेवन यज्ञ असो तप असो तें अव्यक्त आशिल्लें, नित्य शुद्ध आशिल्लें, तें कशी प्राप्त जातलें. कर्मणा हें प्राप्त जायना, दानेन हें जायना. आज सकल तुगेलें दान दिवच्याक भारी. तशें आसतना हें नित्य शुद्ध बुद्ध मुक्त स्वभावान आत्मतत्व आसा ताजे परिचय कोरका मेरी यू कांट घूस दिवन करूं जायना. सो आमी अधिकार प्राप्त करचो. उपदेशान तें अज्ञान निवृत्ती जाता, तें सहन करूंक आमकां अधिकार जावंका आनी वी आर एस्टॅब्लिश्ड इन दॅट. ती प्रक्रिया तातूंत मस्त माधुर्य आसा. हें सगळें जिके विचार केल्यार आतां कले जटील जाली आमकी, दुख्खप्रद जालें की आमी सांगिल्लें. ह्या इतलेक सतत युक्त जावन करचें मेरी मोस्ट ऑफ दी क्वेश्चन्स दॅट कम अप. I know what I should do, but then if I take this decision, somebody very close to me, relative, ityadi, tank emotional mast tras jata ityadi, what should I do? You will be able to resolve these conflicts only if you establish your connection with the divine. Then you will be fair to yourself and fair to others also, and you will be using your intelligence also. Actually vastu paristhiti kal hai apna kal kor kaam hunu. You won't be only guided by your emotion alone, which may be wrong, which may be contaminated. So तुमकांच एक स्वच्छता येवच्या सूर जातली. हें एक कनेक्शन मग प्रधान एक कलस संबंध असो दावा सांगाती आनी देव तगला अंशुपणी तगले एक पॉयंट ऑफ कॉन्टॅक्ट मोल हृदयांत असं म्हणा फुडें. देन दी ब्युटी ऑफ एक कर्मयोग will lead you into bhakti yoga, preparing us for jnana. Ani kale nimguncheski. Make sense? ना म्हणतले कोणी ना जाणी 15 मिनिट घेतले एक्सप्लेन करूंक फजिती. विचार करात. म्हणूची अर्जुनाल हो प्रश्न निर्गुण उपासक श्रेष्ठ की सगुण उपासक श्रेष्ठ. शास्त्रांत ताणें रेफरन्स मटिरियलान पळोवन कले एक निर्णय घेवचे प्रयत्न केलेले असल्यार निर्गुण उपासनकाची श्रेष्ठ म्हणून ताणें तागले एक अभिप्राय जावचे संभावना आशिल्ली. हांवें गुरुमुख ज्ञान प्राप्त करता आशिल्ली मिती त्या तुर्ता वरो तूं तुगेलें काम कर्मा तुका बेस्टच मेळटा जाल्यार एक क्रमुखांचो आपण सांगता म्हणून तें एक आश्वासन आमकां मेळटा हें शास्त्रांत न्हू. श्री म्हणून हो संवाद हा. मन भावन मेरो सतगुरु नाम, गुरु चरणों में चारों धाम.
सतगुरु नाम। गुरु चरणों में चारों धाम। कौन करते हैं सर? सतगुरु गुरु ने मिटाई विषय वासना। गुरु ने मिटाई विषय वासना। गुरु ने जगाई भक्ति भावना। गुरु ने जगाई भक्ति भावना। गुरु निर्मल मेरो गुरु निष्काम। गुरु निर्मल मेरो गुरु निष्काम। गुरु चरणों में चारों धाम। मन भावन मेरो सतगुरु नाम। गुरु चरणों में चारों धाम। मन भावन मेरो सतगुरु नाम। गुरु चरणों में चारों धाम। गुरु ने सिखाई सत की साधना। गुरु ने सिखाई सत की साधना। जप तप निष्ठा नित्योपासना। जप तप निष्ठा नित्योपासना। गुरु ही ईश्वर गुरु ही राम। गुरु ही ईश्वर गुरु पर ज्ञान। गुरु चरणों में चारों धाम। मन भावन मेरो सतगुरु नाम। गुरु चरणों में चारों धाम। मन भावन मेरो सतगुरु नाम। गुरु चरणों में चारों धाम। अविचल प्रीत की रीत सिखा दो। अविचल प्रीत की रीत सिखा दो। गुरुवर नैया पार लगा दो। गुरुवर नैया पार लगा दो।
लीजो मेरो कोटि प्रणाम। लीजो मेरो कोटि प्रणाम। गुरु चरणों में चारों धाम मन भावन मेरो सतगुरु नाम। गुरु चरणों में चारों धाम मन भावन मेरो सतगुरु नाम। गुरु चरणों में चारों धाम। चारों धाम गुरु चरणों में चारों धाम। चार धाम चार स्थान प्रकाश केंद्र जावनो पिलर्स स्तंभ जावनो मगल जीवन हाजेरीच्या आधारित पवित्र जाता तशें घेवेद भाव मगल जीवन मगल धर्म अर्थ काम मोक्ष हाज्यान हांव एक मानव जाता हें मगल लक्ष्य आनी ते गुरुचरणांतूंची आतां हांव प्रतिश्ठीत करता कलकी मगल धर्म तशी घेवन बसना कसल्याक अंततोगत्व हें खंय थानायलें हें मगल पुरुषार्थ मगलें दॅट इट शूड बी अटेन टू बाय अ पुरुषा तितलें मात न्ही दॅट इज हाव अ पुरुषा विल डिफायन हिमसेल्फ अ ह्युमन बीइंग I know what to do, I can do, and I am going about it intelligently, and I am enjoying it. तशी this is our entire life. आधान तो है निर्गुण खंय येयलें सो आई हॅव टू से इट इज फ्रॉम द निर्गुण ओनली गुरु चरणांतूच हें येता सो तांचें मगल लक्ष जावन आसा फोकस जावन आसा सो मगल एक केवल भोगाची दृश्टीवर न्ही अथवा केवल एक शुद्धीची दृश्टीवर न्ही कर्तनाची हें ज्ञान प्राप्त जावंका म्हणून हें निर्गुण कसलेच की आत्मरूप कसलेच की गुरुचरण फॉर मी रायट नो तशी हें हांतुल्यानीच येता हांतूंच म्हाका व्हरता सो मगेलें कर्तव्य म्हूण आशिल्लें भोग दृश्टी म्हूण आशिल्ली विशय दृश्टी म्हूण आशिल्ली आतां सगळें प्रसाद दृश्टी जाल्या कार्य करचें आसा कार्य करता आसा हांव विशय सेवन जाता आसा प्रसाद रुपेण जाता आसा देर इज नो कंटॅमिनेशन आय एम ओनली बीइंग कनेक्टेड मोर एंड मोर स्ट्रांगली टू दी डिवाइन विदिन विदाउट आई डोंट नो रायट नो आई एक्सेप्ट दॅट इज द ब्युटी एकदम नीरस जावन काले कार्य जायना हें एक उपासना आनी तो मागीर हांव आनी चिंतन करुया 12 अध्यायाचेर कल्ल ते गुण जावं काती म्हणून ओम नंदन्तु साधकाः सर्वे विनश्यन्तु विदूषकाः अवस्था शाम्भवीमेस्तु प्रसन्नोऽस्तु गुरुः सदा सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामयाः सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखमाप्नुयात्